आमच्या वांगडा आसा गोंय राज्याचे आदले मंत्री आणि कुडचडचे MLA निलेश काब्राल सर. सर येवकार सगळ्यान पयलीं. कसले जर इशू आसा जाल्यार सगळ्यान पयलीं म्हाका तुमी स्मायल करता आणि मागीर ताजेर म्हाका दिसता उलयता. सिक्रेट काय ना, लायफ हॅज टू बी एन्जॉयड अशें म्हजें म्हणणें. इट इज युअर कनेक्ट विथ द पीपल वीच गेट्स यू इलेक्टेड. जे दीस हांव रिजायन जाल्यार म्हाजे खातीर कांय नाका, म्हाजे मतदारसंघाचे डेव्हलपमेंट आणि म्हाजे भुरग्यांची जी अपेक्षा आसा ही जावपाक जाय. ह्याच कारणान हांव रिजायन जालो. नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक. आणि आयचो दीस म्हाज्या खातीर म्हाका दिसता खूब खास आसतलो, कारण अशे एक व्यक्तीचो हांव खूब वर्सांनी परत एक फावट इंटरव्यू घेवपाचो हांगासर आयज प्रयत्न करता. अशे व्यक्ती जांच्यांनी एक सोशली आपली लायफ दिल्ली आसा. हांव पॉलिटिक्साचे मागीर उलयता, कारण सोशली, कारण सदांच तांकां हांवें पळयलां की लोकांक जेन्ना मेळटा तेन्ना आपलो मनीस कसो मेळपाचो प्रयत्न करता. नॉट ओन्ली जेन्ना ते कामाक आसता तेन्ना, बट जनरल लायफान सुद्दां ते सदांच एका मनशाक आपलोसो करून घेता. एक सिंपल लायफ जगपी, लोकांचे दुख्ख समजपी. कारण हे कित्याक म्हणटा, कारण तांच्यांनी जे जे इशू जेन्ना जेन्ना काडलेले आसा ते लोकांच्या संबंदांत आसा. प्रत्येक पर्सनल खंयच्या गेना खातीर किंवा बाकीच्या गोश्टीं खातीर चडशे इश्यूज तांचे आमी पळोवंक ना. पर्सनली कांय गोश्टी तांच्यांनी आपूण जेन्ना आपल्या लायफान सक्सीड जाताना केल्ल्यो आसा त्यो पळयता आसतना सुद्दां समाजाच्या दृश्टिकोनांतल्यान कितें बरें जावपाक शकता हाजो एक विचार करून केल्ल्यो गोश्टी आमकां दिश्टी पडटा. अशे व्यक्ती जे सदांच एक म्हणटा न्ही आमी की फिक्र को धुएं में उडा दो, सदांच कितेंय इशू जालो जाल्यार हांसोवन तो इशू फुडें व्हरपी अशे एक व्यक्ती आमच्या वांगडा आसा. गोंय राज्याचे आदले मंत्री आणि कुडचडचे MLA निलेश काब्राल सर. सर येवकार सगळ्यान पयलीं. नमस्कार. आणि आयज सुद्दां आमी पळयता कसले जर इशू आसा जाल्यार सगळ्यान पयलीं म्हाका तुमी स्मायल करता आणि मागीर ताजेर म्हाका दिसता उलयता. कितें सिक्रेट सर हाचे? सिक्रेट काय ना, लायफ हॅज टू बी एन्जॉयड अशें म्हजें म्हणणें. थोड्या स्ट्रेस आसताच, कित्याक थोडे इशू आमचे जेन्ना लोकांचे विशय फुडें वचना तेन्ना मातशें स्ट्रेसफूल जाता. पूण नॉर्मली म्हज्या लायफा भितर हांवें खेळोन फुडें गेल्लो आसा. आनी दॅट इज वाय म्हाका वॉट एवर आय डू आय एन्जॉय टू डू. इफ आय डोंट एन्जॉय देन इज ऑफ नो यूज ऑफ डुईंग. सो पॉलिटिक्सान देखून येवपाचें कारण सोशली आय वॉज व्हेरी इनवॉल्वड. आणि वेन यू कम पॉलिटिक्स टू हेल्प सोशली इट बिकम्स मोर इफेक्टीव. सो यू गेट सॅटिस्फॅक्शन. दॅट्स वाय हांव सदांच हांसत आसता आणि म्हजें लायफ हांसपाचेंच आसतलें आनी हेजे फुडें तशेंच आसचें लोकांच्या आशिर्वादान, तुमच्या आशिर्वादान. डेफिनेटली सर. पूण म्हाका दिसता की हेच तुमचो सिक्रेट आसतलो. इतले यंग दिसता अजुनूय तुमी, आनी आयज तुमचो वाडदीस आसा त्या खातीर सगळ्यान पयलीं वाडदिसाची हुंदुनीत परबी सर. एंड म्हाका दिसता आयज खुबशे लोकूय तुमकां मेळपाक बीन रावले आसतले, त्या टायमार आमी इंटरव्यू घेता. बट सर एक गोश्ट की तुमी म्हाका दिसता कुडचड्यारूच ल्हानाचे व्हड जाल्ले आसा. सो कुडचडे तुमचें ल्हानपण खंय जाल्लें? म्हजें ल्हानपण कुडचड्यार जावं ना. एक्चुली म्हजें तूं पळोवपाक गेल्यार तशें कुडचड्यार म्हणूंक शकता. म्हजो एक्चुली मूळ गांव नागवा वेर्ना. आनी म्हजी आई टिचर. सो तिका ती माता सेकंडरी स्कूल वास्को शिकयताली. सो तेन्ना नागवाच्यान वास्को वचपाक त्रास जाताले. सो आमी वास्को रावली. आनी वास्को जेन्ना रावली तेन्ना म्हजें लायफ देखून हांव रेजिना मंदीन शिकला. वास्को रेजिना मंदी हायस्कूल वास्को शिकला. नंतर म्हाका बापायन म्हजें मायनींग करपाक घातलो, कित्याक आमची कॉरी आशिल्ली. आमची कॉरी कुडचड्यार आशिल्ली, म्हणजे सावड्डे ह्या भागान, कोडली ह्या भागान. एक आमची गुडयर आशिल्ली आनी एक आतांची MES कॉलेज आसा थंय आशिल्ली. सो ह्यो 3 कॉरी जेन्ना आसता, हांव भुरगेपणान डॅडीक घेवन म्हाका कॉरीचेर हाडटालो. आनी मायनिंगाक घालपाचें कारण म्हजें बिकॉज ऑफ कॉरी बिजनस. सो हें फुडें वयता तेन्ना हांवें केन्ना चिंतूंक ना हांगा ह्या वाठाराचो आमदार जातलो, कित्याक केन्ना चिंतूंक ना की हेला इलेक्शनाक रावतलो. म्हाजी कॉलेज जातरी बापायक रिक्वेस्ट केली, एक खंयचो तरी तुजी, म्हणजे तेजे कडेन क्रशर आशिल्ले 2 आनी 3 कॉरी आशिल्ले, खंयचे तरी एक म्हाका युनीट दी, हांव सांबाळटा. सो म्हजें कितें जालें तेन्ना म्हजें जे कॉलेज आशिल्ली, आय फिनीश कॉलेज एट द व्हेरी यंग एज ऑफ 19, डिप्लोमा म्हजो. आनी डिप्लोमा करतरी बापाय म्हणपाक लागलो तूं भुरगो आसा, तुका लायफ पळोवंक ना, सो तूं म्हज्या अंडर काम कर. सो तेन्ना नोकरी मेळ्ळी. कितली वर्सां सर तेन्ना? म्हाका 19 इयर्स. म्हजे SSC 14 आनी 3 वर्सांचे बॉम्बे बोर्ड, लास्ट बॅच बॉम्बे बोर्ड अशें करून ते 19 इयर्स कंप्लीट जाता म्हजे डिप्लोमा कंप्लीट जाल्लो. आनी तेन्ना मायनींग हांगा बूम आशिल्लें. सो म्हाका कॉलां येयली 3 कंपनी कडल्यान. आनी एक कंपनी हांवें बापाक हांव जॉयन जावं म्हणपाक लागलो. तुका कळटलें लायफ कितें तें, कित्याक म्हाज्या अंडर तुवें सगळें सूख भोगलां, आतां मातशें त्रास पडो. सो ते हितून भायर सरलेलो पळय तो कुडचड्यार पावलो.
आनी 19 वर्साचे कुचेड्यार पावतरी मागीर कंपनी काम करपाक लागलो. रिस्पॉन्सिबिलिटी कंपनीन दिली. 1000 रुपया कामाक, म्हणजे तेन्ना एप्रेंटीस म्हूण लागलेलो पळय इंजिनियरींग जातरी. तेन्ना 6-7 वर्सां काम केलें. पण इन द बिटवीन बापायक कळलें की हांव तेजे कडेन पोतून वयचो ना. सो तेन्ना ट्रक्स बी जे आशिल्ले पळय कमी आशिल्ले. तेन्ना हायर पर्चेज आसताले कंपनीचे, म्हणजे हायर करून कंपनी घेवन लोकांक दिताले, कित्याक तेन्ना कोणा कडेन कॅपेसिटी नाशिल्ली ट्रक घेवपाक. सो तेजो म्हाका इन्चार्ज केलो. आमचे कंपनीचे 200 ट्रक आशिल्ले, सो अशें करून तेणें म्हाका इन्चार्ज केलो. सो तितूंत भितर म्हजे बापायचे ट्रक आशिल्ले, कित्याक कॉरीचे तेजे एक ट्रक आसताले. तेणें मागीर म्हाका 2 दिले आनी तेन्ना म्हजो हांवें सायमल्टेनियसली बिझनसूय चालू केलो. आनी आज पळय आज सो इनिशियल डेज जेन्ना तुमी म्हणटा 19 इयर्स तेन्नाच्यान तुमी हांगासर कुडचड्यार आसा. सो म्हाका दिसता तेन्नाच्यान म्हाका दिसता जे टायम आसता की जग पळोवपाक लागता, शिकपाक लागता, सो तेन्नाचे कुडचडे कशे आशिल्ले? तेन्ना कुचड्यान अशी म्हजें केन्ना न्ही, इवन धाकटेपणान आमचे कशे आमी वी आर पार्ट ऑफ सालसेत, नागवा वेर्ना म्हणून सालसेतीन. आनी आमचे कुचड्यार येवपाक जाताले फॉर लग्नाक कितें जर कपडे घालपाक जाय जाल्यार पयलीं कुचड्यार येताले लोक सालसेतचे घेवपाक कपडे बी. ओके. आनी हांव म्हाज्या आवयक म्हजे आजये वांगडा हांव येयल्लो आसा तेन्ना भुरगेपणान, म्हणजे आय एम टॉकिंग अबावट 8 years 9 years तशें तेन्ना. पूण केन्ना चिंतूंक ना हांव आमदार जातलो असो हांगा, कित्याक इच्छा नाशिल्ली केन्ना तसलो इच्छा आमदार जावपाची. पूण तेन्नाचें कुचडें आनी आतांचें कुचडें खूब चेंज जाल्लें आसा. पूण कुचडें वाडपाक जाय आशिल्लें तशें वाडूंक ना. जशें फोंड्या तशें कुचड्या भाशेन कांयच नाशिल्लें. कुचड्या वयल्यान खूब दुकानां आशिल्लीं, रेल्वे स्टेशन आशिल्लें, बस स्टँड आशिल्लें, खुबशीं दुकानां जी बरी चलतालीं. फोंड्या तशें नाशिल्लें, पूण आज फोंड्या दुसऱ्या भशेन जाला. सो म्हाका दिसता कुचड्या खूब फाटीं उरले. हांव कोणाक ब्लेम करूं शकना, पूण कुचड्या खूब फाटीं उरले. आतां प्रयत्न आसा की कुचडे फुडें वचपाक, ताका त्रास पडटा, तितले बेगीन जायना तें तशें. बरोबर. सर ताच्या उपरांत म्हाका दिसता तुमी वॉट वॉज दॅट फर्स्ट थॉट की तुमकां आतां पॉलिटिक्सान वचपाक जाय? हांव जेन्ना म्हजें इंजिनियरींग जालें, तुका सांगलां बापायचें, जेन्ना बापायन सांगलें तूं कर, हांव हांगा 1000 रुपया नोकरीक मायनींग इंजिनियर म्हूण लागलो. आनी म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली. जेन्ना सोडली तेन्ना म्हजे 32,000, 7 वर्सां काम केलें हांवें. 7 वर्सां इन 7 years 32,000 माय सॅलरी. बिकॉज कंपनी रिस्पेक्टेड मी. द कंपनी दीपक रजनी म्हूण आशिल्लो पळय, दे रिस्पेक्टेड मी. आय शूड डू हार्ड वर्क. म्हाका टायम नाशिल्लो. म्हाका टायम म्हणटा नॉर्मली 8 वरां काम आसतालें, म्हाका 8 वरां ना, म्हाका 12 वरां 13 वरां 14 वरां काम डेडिकेशन आशिल्लें. सो इट वॉज माय हें अशें करपाक. आनी जॉब वॉट एवर गिवन टू मी, आय टू डेडिकेट माय सेल्फ टू गेट इट डन. सो तेन्नाच्यान म्हजें आसा. इवन आज हांव मायनेर कोडली जे आसा, पीपल स्टील रिस्पेक्ट मी बिकॉज ऑफ माय, बिकॉज वॅल्यूज आय गीव टू पीपल. सो आतां कितें आसा की जी काम जे हांवें केलें हांगा येतरी, ज्यो गोश्टी केल्यो, हांवें केन्ना चिंतूंक ना आमदार जातलो पॉलिटिक्सान येतलो म्हूण. 2005 थोड्यो गोश्टी ह्या मतदारसंघात जाल्यो जेन्ना हांव पॉलिटिक्सान इनवॉल्व नाशिल्लो. 2005 त्यो गोश्टी म्हाका मातश्यो पॉलिटिकल लेवला भितर आमी येयले. कित्याक कॉलेजीन हांव जी म्हजे कॉलेजीन हांव CR आशिल्लो 2 टायम आनी MGS जालो, म्हणजे मेजर गेम सेक्रेटरी गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक पेंजिमाचो तेन्ना इन द इयर 1990s तेन्ना. सो तशें हें नाशिल्लें की पॉलिटिक्स, पूण एज लायफ सोशल लायफा भितर भुरग्यांक घेवन ते फुडें गेल्लो. सो तेच जेन्ना मागीर हांवें सोडलेलें सगळें बाकीचे गोश्टी आनी फोकस्ड ऑन म्हजें कॅरियर. आनी मागीर बिझनसान येयलो. बिझनसान मागीर हांवें घातलें. 2005 कुचडे कितें तरी इन्सिडंट जालो, ते आनी रिपीट करना, कित्याक फाटले पोतून हाडप सारकें जायना. सो तो इन्सिडंट मेड मी कम इन टू पॉलिटिक्स 2005. आनी आतांची परिस्थिती 2005 म्हणल्यार 2025 जाली. सो 20 आनी 2005 20 वर्सां जालीं. पूण आय एम एक्टिवली इनवॉल्वड इन पॉलिटिक्स ऑलमोस्ट 22 वर्सां, 22 years. ओके. बिफोर दॅट तुमी सुरू केलें? म्हणजे बारीक जें कितें आशिल्लें, म्हणजे हेल्पिंग पीपल, सोशली हांव हेल्प करतालो. सो नॉट इन द इंट्रस्ट ऑफ पॉलिटिक्स. सो तेन्नाच्यान मागीर 2005 इन्सिडंट जातरी तो सोशली आमी जेन्ना म्हणटा न्ही, एक सोशली काम करपी मनीस अशें म्हणटा आनी एक पॉलिटिक्स, फरक आसता तातूंत सर? सी इट इज युअर इंटेंशन जें आसता पळय, तूं कित्याक लागून कितें. सी फाटल्यान हांव केन्ना चिंतता की 5 वर्सान म्हाका एज अ पॉलिटिशियन 5 वर्सां लोकांक दिल्या. ही 5 वर्सां भितर हांव कितें लोकां खातीर करूंक शकता, लोकां खातीर दिवंक शकता, ही 5 वर्सां हांवें करप, अशें म्हजें म्हणणें. फुडलीं 5 वर्सां येतली ते विचारान जर हांव पॉलिटिक्स करपाक लागलो, हें म्हजे भितर तत्वान ना. म्हजे विचार 5 वर्सां दिल्या बरें जाता तें करपाचें, 5 वर्सां मेहनत करपाची, लोकांक जर जाय ती फुडलीं 5 वर्सां दितले. सो ह्यो गोश्टी जेन्ना हांव फुडें व्हरता तेन्ना खुबश्यो गोश्टी म्हजें सोशली कनेक्शन जें आसा हें वाडटा.
हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो हांवें म्हजो नंबर पर्सनल नंबर म्हाजे एकूच नंबर आहा हो नंबर म्हाका दिसता कितलीच मोबायल चालू जाल्ले 16 रुपया मिनट इनकमींग 16 रुपया आउट गोईंग तेन्नासून तोच नंबर आसा म्हजो. सो हांवें नंबर लोकां कडेन शेअर केले तुमच्या माध्यमांतल्यान. बरोबर. आनी म्हाका जेन्ना इलेक्शन मिनिस्टर आसतना फोन येताले आनी हांव डायरेक्ट अटेंड करतालो. म्हाजे मदीं आनी कोण नाशिल्लो. सारकें. सो हितू भितर जालें की वेन आय एम अकाउंटेबल टू माय एज अ सोशल कार्य इट इज नॉट नेसेसरी दॅट आय शूड टेक फोन्स बट आय वॉज अकाउंटेबल आनी म्हाका फोन डायरेक्ट एक फोन करतालो एक फोन करता हें जावपाक जाय आनी दे हॅव टू रिपोर्ट बॅक टू मी. सो दीस कनेक्ट वॉट इज देर इट हेल्प्स इन सोशल लायफ. दॅट इज व्हेरी ट्रू. कारण म्हाका ही गोष्ट मयाच्या एका मनशान सांगली की तुमकां कॉल केलो तेन्ना पॉवर मिनिस्टर आशिल्ले आनी विदीन म्हाका दिसता एक 15 मिनटांनी ताका थंयसरल्या इंजिनियराचो कॉल येयलो की कितें प्रॉब्लम आसा. म्हाका दिसता तुमी ते कनेक्ट करून दिल्ले वीच इज व्हेरी ट्रू. सर इनिशियल डेज जेन्ना तुमी म्हणटा की कुडचडे बदलपाक जाय आशिल्ले इनिशियल डेज जेन्ना तुमी MLA जाले सगळ्यान पयलीं ताज्या उपरांत एक ज्यो गोश्टी करपाक जाय आशिल्ल्यो तुमकां दिसताले की बाबा ह्यो गोश्टी आतां फुडें व्हरपाक जाय त्यो जाल्या जावंक ना कशें पळयता तुमी? आतां कितें करता कितें आमचेच दान म्हणपाचें. सी प्रोजेक्शन जेन्ना हांवें 2012 भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना पयलो आमदार जालो 2012ची खबर ताचे पयलीं एक्टीव आशिल्ली ती दुसरी खबर पूण 2012 आमदार स्वता जावन मनोहरभाई पर्रीकर CM आशिल्लो आनी हांवें कुडचडे वयले सगळे चार्ट की अशें आमकां करपाक जाय पूण हांवें मांडलें. भाईन केन्ना डेव्हलपमेंटाचे विशून केन्ना ना म्हणूंक ना. तो खंयच्यान पयशे कित्याक 2012 मायनिंगूय ताणें बंद केल्लें इनकम नाशिल्लो सरकाराक पूण तेणें केन्ना ना म्हणूंक ना. मातशें फुडें फाटीं करून तेणें म्हणजे खुबशे प्रोजेक्ट चालू केले पूण ते प्रोजेक्ट आज पासून कंप्लीट जायना. सो एक म्हाका खंत भोगता. ऑनरेबल CM आतांचो आमचो दोतोर प्रमोद सावंत ना म्हणना पूण खंय तरी ते कंप्लीट जावपाक असो टायम लागता. नो डावट ते व्हडले प्रोजेक्ट पूण व्हडले प्रोजेक्ट म्हाजे खातीर न्ही. व्हडले प्रोजेक्ट आनी आमचे जे प्रोजेक्ट जे हे मतदारसंघान जेन्ना करता जाल्यार हे सायडीचे मतदारसंघाकूय बेनिफीट जाता कित्याक कुडचडे बाजार कुडचडे रेल्वे स्टेशन आसा व्हडले बस स्टँड आसा आनी ताका व्हडले करपाक प्रोविजन आसा. सो अशें करून जो हब जो आसा हो हबान भितर बाकीचे मतदारसंघान सायडीचे 5-6 मतदारसंघांकूय फायदो जाता लोकांक. सो हे प्रोजेक्ट म्हणजे जशें आतां फुडें वचना पूण मातशें खंत बघता जे आयडियर आशिल्ल्यो बाजार वाडपाचो तोय फुडें वचना. कारण कितें आसा पळय कुडचड्यार TCP हें जें आसा TCP पयलीं जेन्ना रिजनल प्लॅन केलो हांगा 1.5 FAR आसलो 1.5 FAR. टावनान आतां 2 जावपाक जाय आशिल्लो तो 1 केला. म्हणजे कशें वाडप हें हांवें खूब पाटी सांगून ना कन्सल्ट म्हळ्यार कितें रिजनल प्लॅन 2000 म्हाजे पयलीं जालो न्ही 11 रिजनल प्लॅन जालो पळय तो दिगंबर कामत आसतना जालो. कन्सल्टेशन लोकां कडेन कशें केलें कितें केलें म्हाका खबर ना पूण एक खंत बनता की 1.5 FARची बिल्डींग हांगा बांदलेली ती आतां 1 FARची बिल्डींग बांदपाक पडटा. सो कसो डेव्हलपमेंट वाडटलो आनी एक्झिस्टींग जे स्ट्रक्चर ओल्ड स्ट्रक्चर जे हांगा आसा तेंचे खातीर स्पेशल करपाक जाय न्ही. जे बरोबर यू शूड गीव एक्झिस्टींग प्लिंथ नाल्यार कितें आसा कवरेज जी आसा तुजो प्लॉट एरिया जर आसा ती 40% कवरेज मेळटा सकयल आनी मागीर 1 FAR कशें बसता. एक्झॅक्टली. सो कोणूच दुकानवाले आतां आपणाचे येदे व्हडले दुकान कमी करपाक दिवचत ना. सो खंय तरी पॉलिसीज जी आसा न्ही खूब बदल हाडपाक जाय. हांवें खूबदां आमचे TCP मंत्रीकूय आतांचे फाटले बरयल्ल्या तेन्ना विजय आशिल्लो बाबू आशिल्लो आमचो फ्रांसीस आशिल्लो आतां विश्वजीत आसा. हांवें सांगलेलें मनोहरभाई पर्रीकराकूय सांगलें पूण अनफॉर्च्युनेटली मनोहरभाई पर्रीकराक 5 वर्सां फूल चलोवपाक मेळूंक ना. 2 वर्सां तो डिफेन्स मिनिस्टर जालो अशें करून ताका ते इनकम्प्लीट जालें. सो हे हांवें मनोहर आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय आतां सांगलेलें आसा पूण कुडचडे जर वाचपाक जाय जर पर्टिक्युलर एरिया हे सुगेट FAR FSI आनी एक्झिस्टींग जे दुकानवाले आहा ते मोठ्ठा बिल्डींग आहा पूण ते कशेंच सोडपाक कमी घेवपाक दिवचे सर तांचे ते सगळे चेंजीस जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. बरोबर. पूण कोण हाडयता सर इतले हांव तुमचे आतां प्रोजेक्ट्स हांव पळयतले कितले प्रोजेक्ट बरे प्रोजेक्ट स्पोर्ट्सान म्हणा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हॉस्पिटल म्हणा तुमी आतां म्हणटा ते मार्केट म्हणा किंवा बस स्टँड म्हणा हे सोशली कनेक्टेड आनी लोकांचे प्रोजेक्ट आसा. कोण हाडयता सर? हाडोवपाचो प्रश्न अशी हाडयता कोण ऑनरेबल CM आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत केन्ना हाडयना पूण फुडें वचपाक जाय न्ही. तें आतां कोण हाडयता आनी कशें हाडयता म्हाका खबर ना. म्हाकाय तितलीच वर्सां पॉलिटिक्सान तेकाय कितलीं वर्सां पॉलिटिक्सान म्हणजे एज MLA हांव 2012 तोय 2012 हांवूय भारतीय जनता पार्टी तोय भारतीय जनता पार्टी. आतां बाकीचे पार्टीचे लोक आतां येयले आसतले पूण अल्टिमेटली भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो भारतीय जनता पार्टी काम करता
केन्ना ना म्हणजे पयर फाटीं जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे टॉप लिडरांनी सांगलें की मातशें रिजायन CMन सांगून आहलें म्हाका हांव रिजायन जालो कित्याक ते टॉपिकाचेर म्हणजे येतलो तुमी म्हणजे म्हजें सांगपाचें कितें आहा सो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आनी भारतीय जनता पार्टीचो आमदार 3 टायम आमच्या लोकां खातीर जे प्रोजेक्ट आमी चालू केल्ले खूब वर्सां पयलीं ते कंप्लीट जावपाचें काम जे बरीच वर्सां जाली सर कोणें करप खूप वर्सां जाली कोणें करप हांवें करप न्ही हांवें एनफासायज करून जागे दिले लँड दिले आनी आमचे प्रोजेक्ट जे आसा इनकम्प्लीट ना अल्टिमेटली हे मागीर येताना MLAचेर येता न्ही की MLA बाबा करूंक पावना काय कितें म्हणून कितें सांगपाचें आतां हांव कितें म्हणूं जशें जनरल सेज आसता न्ही लोकांचो अरे तेडे जायना कंप्लीट करपाक फक्त उलयता म्हणटा लोक पूण अल्टिमेटली एडमिनिस्ट्रेटिवली जेन्ना खंयचेंच काम जर करतात ते पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट ते पर्टिक्युलर कॉर्पोरेशनान कंप्लीट करपाक जाय आनी फायनान्स तसो येवपाक जाय 7-7 वर्सां 8-8 वर्सां हे प्रोजेक्ट जायना तेजेर हांव कितें उलयतलो तेजेर हांव काय उलयना हांव कोणाचे म्हजेच म्हजे स्टार बरे ना अशें म्हणप आनी हे प्रोजेक्ट फुडें वचना म्हणप अशें म्हाका दिसता हांवें म्हजेर घेवप आनी मागीर लोकांक सोडपाचें कितें डिसायड करपाचें लोकांनी डिसायड करप म्हाका दिसता की स्टार्सार बद्दल उलयता जाल्यार लोक ज्या तरेन तुमकां येवकार करता ताजेर तुमच्या स्टार्सां बद्दल तर कळटा आसतलें की हां लोकांचो एक आशिर्वाद आसा बट टॉकिंग अबाउट दी प्रोजेक्ट सर एकदां खंत भोगता की तुमी स्टार्टींग पासून BJP बरोबर आसा सारकें आसा 2012 ते आजा पर्यंत कोण तरी दुसरे येतात आनी श्रेय घेवपाचो प्रयत्न करता किंवा बाकीचे काम करपाचो प्रयत्न करता वायट दिसता सर केन्नाय कितें आसा पॉलिटिक्स वेन यू आर इन पॉलिटिक्स न्ही यू शूड एक्सेप्ट एवरीथींग अशें म्हाज्या मनान आसता पूण हांवें तुका सांगता म्हजें पॉलिटिकल कॅरियरान हांव एकूच सांगता म्हजे कॅरियरा भितर थोडे भुरगे जॉबाक लागले म्हणजे तेंच्या मेहनतीन लागले आसतले हांव ताका दिलें अशें म्हणना पूण जॉबाक लागतरी ते टेन्युअरा भितर लागतरी मागीर ते बदलले पूण हांव केन्ना तेंचे राग काडना तर देव पळयतलो म्हणटा कित्याक अशी म्हजें इंटेंशन ते भुरगे लागले ते वयता तशेंच पॉलिटिक्सा भितर जर कोणाक जर न्यू येवपाक जाय आमी हाडूंक शकना लोक डिसायड करता पूण केन्ना केन्ना खंत भोगता की आमचेच भितरले आमचे वांगडा आशिल्ले लोक शिकून म्हाजे कडेन शिकून आतां करपाक सोदता केन्ना इंटेंशन नाशिल्लें की करपाक अशे विशयान येता तेन्ना आनी भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आनी भारतीय जनतेचो आमदार प्रोजेक्ट मनोहरभाई पर्रीकरान चालू केले कंप्लीट जायना हांवें म्हजो प्रयत्न म्हाजें फॉलोअप चालूच आसता पूण खंय तरी खबर ना कित्याक लागून उरता ते सो खंत भोगता आनी कोण येयलो न्यू येयलो म्हणून म्हाका कांय फरक पडना कित्याक अल्टिमेटली पळय हांव म्हजे मतदारसंघाचें उलयतां हांगा 28,000+ वोटर आसा आनी सगळे क्रॉस सेक्शन ऑफ सोसायटी आहा तितू कॅथलीक आसा हिंदू आसा मुस्लीम आसा आनी आवटसायडर आतां सेटल जाल्ले आसा क्रॉस सेक्शन म्हजे सायडीन जशें पर्सेंटेज जर म्हजें सांगपाक गेल्यार 28,000तले मे बी 30% कॅथलीक लोक आसा 10% मुस्लीम लोक आसा 60%तले जे हिंदू लोक आसा तितू ऑलमोस्ट 20% 18 to 20% भायले हिंदू आसा अशें करून म्हजो मतदारसंघ ब्रेकअप आसा कित्याक इट इज अ कमर्शियल एरिया न्ही सो अशे लोक सेटल जाल्ले आसा म्हजे सावड्ड्या मतदारसंघ ह्या सायडीचो सांगे मतदारसंघ इट इज ऑलमोस्ट 90% ऑर यू कॅन से 85% मेजॉरिटी म्हणजे हिंदू कम्युनिटीचे लोक आसा पूण अशे भारतीय जनता पार्टीचो ते सेगीत आमदार निवडून येना सो इट इज नॉट ओनली टिकेट इट इज द पर्सन ऑल्सो हॅज टू बी पार्ट ऑफ द भारतीय जनता पार्टी आतां अशें कितें जालां कुडचड्यान कारण खूब जाण आतां कुडचड्यान येवपाक लागले कितें आसता पळय आमी कोणा हाडूंक शकना इट इज अप टू द इंट्रस्ट ऑफ दोज पीपल टू कॉन्टेस्ट आनी लोकांनी निवडून दिता सी भारतीय जनता पार्टीची तिकेट मेळ्ळी पूण निवडून हाडूंक शकना इट इज युअर कनेक्ट विथ द पीपल वीच गेट्स यू इलेक्टेड आतां फाटीं म्हाजे फर्स्ट टायम लीड जी आशिल्ली अजुनूय वचना 8,792 लीड आसली फर्स्ट इलेक्शन नेक्स्ट इलेक्शन 9,098 जाली थर्ड इलेक्शन म्हणजे अरावंड 698 कितें जाली सो कित्याक देंवली अशी कारणां खूब आसता म्हजें कारण आसतलें विचार केलो तेजेर सर विचार खूब केलो न्हीद पडूंक ना पयलीं कित्याक म्हजें कितें चुकलें काय कितें सो मागीर कितें जालें की कारणां खूब अशीं कित्याक कुडचड्यार थर्ड टायम आमदार निवडून येवना त्याच पार्टीचो हो थर्ड टायम आमदार येवंक ना फर्स्ट टायम हांव निवडून येयला सो कितें आसता फॅन सिटर जेन्ना आसता थोडे वोटर जे आसता हांवें स्टडी एज पॉलिटिक्स जे स्टडी केला म्हाज्या हितू भितर आमचे एवरी कॉन्स्टिट्युन्सी इज डिफरंट आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन फॅन सिटर ऑलमोस्ट 20% ऑफ द वोटर्स आर फॅन सिटर्स म्हणजे कितें देसी लास्ट मिनट कितें करपाचें सो द इम्प्रेशन क्रिएटेड थर्ड टायम येना थर्ड टायम तो येवचो ना ताका कित्याक वोट मारपाक जाय सो ह्यो थोड्यो गोश्टी जाल्यो
मागीर मायनींग हांगा चालू जावंक ना, त्यो थोड्यो गोश्टी जाल्यो. म्हजे स्वताचे मे बी लोकांक आवडना जातले, कित्याक हांव सरळ तरी जाता जाल्यार हांव करून दिता, जायना जाल्यार जायना म्हणटा. म्हजो स्वभाव तसो आनी म्हजो स्वभाव बदलूंक शकना, कित्याक हांव लोकांक आशेर दवरूंक शकना. आणि फेक होप्सूय दिवप ना. म्हाजे कडेन जायना, आशेर दवरूंक शकना, ते फेक होप म्हाजे कडेन दिवंक जायना. सो त्या खातीर आनी मागीर बाकी बारीक बारीक गोश्टी खूब आशिल्ल्यो, ते खातीर ताका लागून म्हजें लीड कमी जालें. पूण आतां लोकांक कळून येयला आनी आय एम शुअर की चवथो टर्म भारतीय जनता पार्टीचो टर्म असो म्हजो इच्छा आसा, म्हजी अपेक्षा आसा. पूण भारतीय जनता पार्टी तिकेट दितली ना तिकेट इज अ पार्टी डिसिजन. अशें कित्याक म्हणटा सर? ना, कितें आसता, थोड्यो गोश्टी कितें आसता पळय, भारतीय जनता पार्टी भितर मनोहरभाई पर्रीकर आसना आनी त्या टायमारचे लिडर जे आशिल्ले तुकाय खबर हांव उलोवपाक गोंयां तशें ना. आतां नवीन लिडर जाल्या, नवीन आयडियार येता आनी तांकां मे बी हांव परवडना आसतलो अशें म्हणूंक शकता, वो तांकां दिसता की वो आतां लोकां मदीं ना. पूण लोकां मदीं हांव आसा हें लोकांक ते खबर. भोंवताना दिश्टी पडटात सर ते. पूण तुमी म्हटलें तेन्ना आयडियोलॉजी आनी खुबश्यो गोश्टी विच इज आमी एज अ जर्नलिस्ट सुद्दां खुबश्यो गोश्टी आमी पळयतात. 2012तली जी आयडियोलॉजी भाईची, मनोहर भाईची आशिल्ली किंवा BJPची आशिल्ली, ती आज चेंज जाल्या? म्हाका दिसना तशी चेंज जाल्या अशी ना. पूण गोंय आमचें पळय बारीक गोंय. आमकां गोंयान जर वी शूड मेक देशांतले भितर हो स्टेट जो आसा शूड बी अल्ट्रा डेवलप्ड अशें म्हाका दिसता. आनी मनोहर भाईकूय तशें दिसतालें. दीस स्टेट शूड बी अ स्टेट वेर अदर स्टेट शूड फॉलो एंड रेप्लिकेट. ते हितून भितर डेवलपमेंटाचे दृश्टिकोणी आमी फुडें वचना अशें म्हाका पर्सनली दिसता. लोकांक सुविधा लोकां खातीर कामां करप. शी अल्टिमेटली जेन्ना स्टेट आमी म्हणटा, आज दुसऱ्या स्टेटींनी जेन्ना हांव पयलीं वयतालो आनी आतां वयता, खुबशे बदल येयला. हांव खंयच्या स्टेटीन नांव घेयना, पूण गोंयान जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जाला, हांव ना दोतोर प्रमोदान करून अशें म्हणना, मनोहरभाईन केल्लें अशें म्हणना. पूण म्हाका दिसता एक मॉडल स्टेट जावपाक गोंय खूब आनी हांव म्हणना 100% फाटीं आसा, पूण फाटीं आसा. सो खुबश्यो गोश्टी करपाक जाय. करपाक जाय. हें म्हाका दिसता वी हॅव टू डू अ कलेक्टीव डिसिजन आनी फोकस ऑन दीस टू गेट इट फॉरवर्ड अशें म्हाका दिसता. सर, टॉकिंग अबाउट द प्रोजेक्ट्स, आमी दोनूच प्रोजेक्टाचेर उलयता, एक 2-3 प्रोजेक्टाचेर. एक मार्केट प्रोजेक्ट कशें पळयता तुमी इन फ्युचर आतां ताचेर? कितें आसा पळय, मार्केट तुका सांगलें FIR FSI. हय, बरोबर. तुजो खंयचोच गव्हर्मेंट प्रोजेक्टाक देखून घेवपाक तुका FSI FIR लागपा जायना. म्हणजे वेदर इट इज म्युनिसिपलिटी ओ वेदर इट इज गव्हर्मेंट, कितें आसा अल्टिमेटली गव्हर्मेंट डज नॉट मेक मनी. इंटेंशन इज नॉट टू मेक मनी बट टू गिव द इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर द रिक्वायर्ड पीपल एंड इट्स सरावंडींग एरिया. कुडचडें तूं सावथाक जेन्ना म्हणटा, सावथ गोवा म्हणटा पळय, तेन्ना मडगांव एक आसता, वास्को आसता, कुडचडें येता, फोंडा मे बी येता, अशें येता. सो हितू म्हाका दिसता कुडचडें शूड बी प्रमोटेड मच मोर. बिकॉज कुडचड्या भितर रेल्वे स्टेशन आसा, बस स्टँड आसा, पोर्ट आसा. So if you go to see all these activities, I think we should have focused in this. More focused दिवपाक जाय आशिल्लें. पूण इट इज नॉट गेटिंग द इंटेंशन्स जे आमी इंटेंशन करपाक गेले तशें ना. पूण आय फील दॅट वी वील बी एबल टू डू एज फ्युचर कम्स. पळया कितें जाता तें. म्हाका मार्केट जेन्ना आमी म्हणटा पळय, मार्केट हो वाडपाक जाय. हांव म्हज्या भुरगेपणांत कुडचड्या वयलो न्ही. सो म्हाज्या भुरगेपणांत जेन्ना येतालो पळय, आतां तशे लोक हांगा येना. सो हें जर करपाक जाय, कित्याक आतां मार्केटवाले खूब सांगता म्हाका, आतां पळय मार्केटान जी शॉपां आसा दे शूड ट्राय ऑन इट. आतां आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स येयल्या, हे फ्लिपकार्ट येयला, हें येयला, सो तांकां कमी जाता बिजनस. सो हेजे खातीर कितें करप, तेंचे खातीर कितें करपाक जायना अशें न्ही. आमचे कडेन करपाक जाता, सरकारा कडेन जायना अशी गोश्ट जायना. पूण हांव आतां सांगना, कित्याक सांगना, कित्याक कोणाचेर सांगप म्हणल्यार तेजे विचार दुसरे भशेन जायत म्हूण हांव सांगना. पूण मार्केटांत जे नॉर्मल ट्रेडर जे पयलीं सर्वायव जाताले, आज ते उलयता की आमकां तसो बिजनस जायना, आमकां कशें करपाचें. आमी म्हणटा की आमी आतां 18% 32% म्हणजे 18% GST भरता. पयलीं हांव प्रोडक्ट घेता तेन्ना म्हजो प्रोडक्ट 6 म्हयने उरलो, म्हजे पयशे ब्लॉक जाले. ते कोण दिता? गव्हर्मेंटाचो टॅक्स. आमकां कितें फायदो? सो तेन्ना विचार जे खूब आसा करपाक शकले, खूब जे विचार म्हज्या तकलेन आसा. पूण आय एम नॉट इन दॅट पर्टिक्युलर पोजिशन टू डू इट. सो आय डोंट वॉन्ट टू से अबाउट इट. इफ आय happen to come anytime, you will see what difference we can make as a community, entire Goa, how we can help the community, because ultimately community is the people. जे लोक जे स्थानिक लोक आसा, आज आमी पळयता की तेंची भुरगीं हांगाच्यान भायर वचूंक सोदता, गोंयचे भायर वयता, शिकता आनी गोंयांत रावना, शिकता आनी खंय पुण्या वयता, खंय हैदराबाद आउट ऑफ इंडिया वयता, खंय वयता आनी दे आर गोईंग फॉर देर बेटर प्रोस्पेक्ट्स. आनी हू वील स्टे हियर देन बॅक? सो द कम्युनिटी वीच हॅड बीन देर पयलीं, तांकां कशें धरप
हेजे कनेक्ट करप आनी तांकां रावपा सारकें कितें करप गोंया भितर हें म्हाका दिसता व्हेरी म्हत्वाचें आनी आमी करूं शकता एज अ गव्हर्मेंट हे फुडें ही गोष्ट म्हाका दिसता ओवरऑल डेव्हलपमेंटाचेर येता म्हणजे ह्युमन डेव्हलपमेंटाचेर येता सारकी नॉट ओन्ली जर इन्फ्रास्ट्रक्चर बट ह्युमन डेव्हलपमेंट एक्झॅक्टली सो सेकंड इज हॉस्पिटलाचे वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट अगेन हॉस्पिटल केलां हांवें मनोहरभाई पर्रीकर तेन्ना हांवें जेन्ना हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट मांडलो व्हडलो प्रोजेक्ट केलो हांवें आनी तेणें ना म्हणूं ना कित्याक हांवें इन्सिस्टेड हांवें म्हणलें करपाक जाय जाल्यार वी शूड लूक फॉवर्ड लुकींग कित्याक कोविडाच्या टायमार आमकां पळय त्रास जाल्ले पळय तितूंत भितर ह्यो गोश्टी हांवें ताका करपाक कशेंच कमी करून दिवं ना सो प्रोजेक्ट म्हजो तो फूल कंप्लीट जाला आतां दोतोर येवपाचे आहा दोतोर कितें आसा तुजे प्रॉस्पेक्टां भितर आज MBBS दोतोर मे बी 65,000 येवंक शकता स्पेशलिस्ट तुका गव्हर्मेंट स्केली भितर एकूच कंपनी आसतले LDC UDC हे ते सगळ्या गव्हर्मेंट जॉब नोकरी सोदता पूण स्पेशलिस्ट आसता पळय 80,000 म्हयन्या पगारान कोण येतलो सो ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता आज हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराकूय सांगलें ऑनरेबल CM सांगलें तेणें आतां कितें तरी बदल हाडला कॉन्ट्रॅक्च्युअल सिस्टम करपाचो 2 लाख 1.5 लाख 2.5 लाख पगार दिवपाचो आनी तांकां हाडपाचें केन्ना जातलें जातलें लोकांक खबर आसा केन्ना जातलें तें हांवें म्हज्या आयडिया दिल्यो कोण 80,000 रुपया स्पेशलिस्ट येवचो ना हां आनी तूं आमचे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान जर तूं पळोवपाक गेलो न्ही यू गो अँड टेक रिकॉर्ड एवरी डे नॉर्मली एवरेज ऑलमोस्ट 250 लोक एवरी डे ओटीन येता आतां ते 250 लोकांचे तपासून तांकां कितें बारीकशे स्पेशलिस्टी ते ओके ते आहा पूण दे रिक्वायर स्पेशल ट्रिटमेंट काडटा मडगांव वयता मडगांव पयलींच फूल आसता काडटा GMC आसता अशें जावपा येना अशें म्हाका दिसता ताका लागून तें हॉस्पिटल आमी बांदलेलें की आमकां कुचड्या उलय लागून न्ही हे सरावंडींग एरियाक सगळ्यांक बरें पडटलें सारकें सो दीस इज अ गूड हॉस्पिटल आनी तेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर केल्लें आसा पूण आतां फुडलें तेणें बाग करपाक जाय भिवपाची गरज ना रडपाची गरज ना अशें भागा भितर इनॉग्रेशना भितर सांगलें म्हाका हांव भिना हांवूय रडना पूण म्हाज्या लोकां खातीर कितें करपाक जाय जाल्यार हांवें करपाक जाय सर मागीर एक आमी ओदरचे गोश्टीचेर उलयले की तुमी मिनिस्टर आशिल्ले तुमी म्हळें की सॅक्रिफायस करचें पडलें ताजे उपरांत तुमी हांसून ह्यो सगळ्यो गोश्टी सांगल्यो हय कितें आसता पळय तुका पर्सनली हांव सांगू म्हाका मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकरान केल्लो म्हज्या वांगडा तेन्ना सेकेंड टर्म आमदार 8 आशिल्ले सेकेंड टर्म आमदार BJPंतले पूण खंय तरी ताका चान्स पडलो तेन्ना म्हाका आनी मिलिंदूय थर्ड टायम आशिल्लो सो 2 गोश्टी तुमकां खबर आसा सगळे गोंयकारांक खबर आसा कित्याक जालें तें सो तेन्ना म्हाका थर्ड टायम म्हणून ताका मिलिंदाक केलो आनी सेकेंड टायम आमचे 7 आमदारां भितर म्हाका आपोवन सांगलें आय वॉज व्हेरी हॅपी सो ही रेकॉगनायज्ड माय म्हणजे म्हणटा म्हणजे आय डोंट नो पोटेन्शियल कितें आसा तें आनी लॉयल्टी सुद्दां लॉयल्टी पोटेन्शियल कितें आसा तें रेकॉगनायज केलें म्हाका केलो जेन्ना सेकेंड म्हजो तो टर्म जातरी 2022 परतून मिनिस्टर जालो आनी म्हाका आपयलो 1.5 वर्सान वयर की 8 काँग्रेसींतले भितर येयले म्हाका सांगलें की प्रॉमीस केल्लें ताका करपाक तूं BJPचो आदलो आमदार हांवें म्हणलें कांय प्रॉब्लेम ना म्हाका सांगलें म्हणलें म्हाज्या मतदारसंघाचें जी डेव्हलपमेंट आहा म्हाका करून दिया मिनिस्टर तूं सांगता हांव थंय फ्लॅटीन बसलो पोत्तून येयलो म्हजे सकाळी फुडें CMच्या घरा गेलो रेजिस्ट्रेशन दिलो हांगा येयलो लोक बेजार म्हजे सांगनासतना दिलें म्हण व्हडली मिटींग केली म्हाका आपयलो कित्याक सांगून आनी म्हणलें पळय जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे ज्येश्ठ कार्यकर्ते म्हणजे ज्येश्ठ लिडर सांगता ते नांव आतां ज्येश्ठ म्हणजे तुका ते टॉप लेवलाचे कितले 3 जाण आमी म्हणटा 3-4 जाण आसा तितले 2 जाणांनी जेन्ना म्हाका सांगता आय कॅनॉट से नो इट इज नॉट इन माय इंट्रस्ट दॅट आय शूड बी स्टक टू अ चेअर ऑफ मिनिस्टर आमदार म्हाका जावपा जाय हांव मरपासून आमदार जावपा जाय हें म्हजें तत्व आसा जेन्ना लोकांक नाका नो प्रॉब्लेम पूण मिनिस्टर इज टेम्पररी फेसीस सरकार इज अ टेम्पररी पूण तुमी तेन्ना विचारूंक ना की आपूण इतलीं वर्सां लॉयल रावलो इतलीं वर्सां गोश्टी केल्यो आनी वाय मी कारण इतले सगळे बाकीचे मिनिस्टर आशिल्ले हांवें विचारलें न्ही हांवें विचारलें कित्याक तूं लॉयल म्हणटूच म्हाका सांगता की तूं सदांच भारतीय जनता पार्टी काम करता लॉयल म्हणून काडलो लॉयल म्हणून काडलो म्हाका काडलो म्हणल्यार म्हाका सांगलें काडूं ना आतां पयर काडला पळय तशें काडूं ना म्हाका ती एक गोश्ट उलोवपाक जाय सर सांगलें आनी हांवें रिजायन दिलें कितें आसता पळय काडप आनी रिजायन दिवप तुजें स्वताक हें आसता बरोबर सो म्हाका काडपा सारकें हांवें करपाक न्ही पूण ते विचारूंक ना की तुमी आपल्याक रिजायन दिवपाक सांगता इतले सगळे सांगलें लॉयल म्हणटो न्ही भारतीय जनता पार्टीचो आदलो कार्यकर्तो पयलींचो आमदार 3 टायम आमदार भारतीय जनता पार्टीचो म्हूण तूं लॉयल सजर म्हूण तुवें रिजायन दिवपाक जाय बरें म्हणलें दिलें कित्याक पळय 2000 जेन्ना भाई जेन्ना परतून गोंयान येवपाचो जालो पळय मोदीच पळय डिफेन्स मिनिस्टर जालो मागीर परतून ताका येवपाक म्हणजे हें जालें की येवपाक जाय 2017 तो इलेक्शन जावना न्ही 17 रावना तो डिफेन्स मिनिस्टर आशिल्लो
हांव पयलीं स्टेटमेंट केलो की आमच्या मतदारसंघाक भाईक रावन आमी निवडून येता काम हांव करतलो. तुम्ही सांगिल्लें तेन्ना. आशिल्लें. सो हांव सदांच सॅक्रिफायस जी आसा पळय ती सदांच म्हज्या हितू भितर आशिल्लें. म्हाजें अशें न्ही, म्हज्या बापायकय हितू आशिल्लें. म्हजो बापूय जेन्ना तूं सांगता एक बारीकशी स्टोरी सांगता, केन्ना हांवें मायनींग केलें बापायक लागून, पूण म्हाका इंट्रस्ट आसलो मॅकॅनिकल तेन्ना म्हाज्या टायमार म्हणजे आतां कोण घेना, पूण तेन्ना हांव टॉप आशिल्लें. सो तेन्ना फ्रिडम फायटर म्हण सिटां आसतालीं रिजर्व फॉर फ्रिडम. म्हजो बापूय फ्रिडम फायटर. कळ्ळें तुका. म्हज्या बापायन तांबडे पळय तो फ्रिडम फायटर पेन्शन घेवन हांवें ताका रिक्वेस्ट केलो की मातशें एटलीस्ट म्हाजे खातीर घे, तुजे खातीर म्हणपा लागलो हांव फ्रिडम फायटर जावं ना, तुजें म्हणलें कर तूं कर. सो ते तत्वां भितर जी हांवें दिल्या पळय, हांव मिनिस्टर जालो म्हण हांवें घोडो घेवना, गाडी घेवना, कांयच घेवना. स्टाफ थोडे घेतले कित्याक ऑफीस चलोवपाक गरज आसता. बाकीचें कांय घेवना. सो त्या तत्वां भितर म्हाका कांय फरक पडना, मिनिस्टर ना कांय फरक पडना. ओन्ली थोडे स्टाफांक जे तांकां पगार दितालो ते स्टाफ दवरले. तांकां गव्हर्मेंटा कडल्यान मे बी एक 30,000 मेळटले, म्हाजे कडेन 30,000. हांवें ताका सांगलें म्हणजे तुमकां 30,000 दिवपाक मेळना, गव्हर्मेंटान तुमकां डायरेक्ट पगार येतालो. म्हाजे बाबा तुजे इतले पयशे दिता ते रावले. स्टाफ अजुनूय तेच आसा, फक्त पगार कमी जालो, पूण काम तशेंच चालू आसा. म्हणजे कांयच फरक पडना. असो म्हजो असो आसा. पूण एटलिस्ट घरा कडेन तरी घरा म्हजी घरकान्न केन्ना इनवॉल्व जायना. म्हजी घरकान्नीक लागून मे बी आय गेट टायम टू डू मोर पॉलिटिकल एक्टिविटी. 3 जाण भुरगीं तेगे आतां व्हडलीं जालीं. पॉलिटिक्सान येयल्लो तेन्ना जाल्लो चलो, आतां तेजें ग्रॅज्युएशन सोंपलें, आतां मास्टर्स करता तो इतलो. आतां चली मास्टर्स करपाक वयता. सो म्हजे घरकान्न कुचेडे केन्ना कोण लोक सांगूंक शकना की म्हजे लोक घरकान्न येवन फाटल्यान खंय आशिल्ले म्हूण. ती पॉलिटिक्सान पडना. तिजो रोल टू टेक केअर ऑफ माय फॅमिली आनी शी हॅज डन हर रोल वेल. सो म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना. पॉलिटिक्सान जेन्ना म्हाका घरकान्नीक म्हाका सांगपाक पडोंक ना, वा म्हज्या फॅमिलीक आवय वा कोणाक सांगपाक पडना, कित्याक इट वॉज माय पॉलिटिकल डिसिजन. सो जेन्ना म्हाका सांगलें आनी हांव रिजायन जालें, म्हाका विचारलें, हांवें म्हणलें कितें आहा, म्हजें पॉलिटिक्स हांवें करपाक जाय, तुमकां लागना, घराक लागना तें. सो इट इज माय डिसिजन. सो हांवें रिजायन दिलें. पण कार्यकर्ते खूब दुखले. हांवें तांकां सांगनासतना पूण दुखलें म्हणलें कितें, हांवें तांकां सांगलें पळय म्हाजें कंडिशन एकूच आशिल्लें की म्हजे मतदारसंघान जे दीस हांव रिजायन जालें म्हाजे खातीर कांय नाका, पण म्हज्या मतदारसंघाचें डेव्हलपमेंट आनी म्हाजी भुरग्यांची जी अपेक्षा आसा ही जावपाक जाय, हेंच कारण हांव रिजायन जालें. पूण जेन्ना आतां जायना तेन्ना तुमी आतां कितें करपाचें ताका विचारप सुद्दां आसता न्ही. विचारलें न्ही, सांगलें न्ही, करता म्हणटा न्ही, खंय करना, कोण करना म्हणटा. पूण जावपा जाय न्ही तें. आतां 1.5 वर्स उरलां. म्हणजे आनी लोकांक हांव सांगता, लोक म्हणटा हो हरशीं शेपदीस म्हणटा, रे कडेन काम जायना म्हणटा थोडे लोक. ऑपोजिशन म्हणजे उलोवपाक चान्स उलोवपाक. पूण कितें करया, म्हजो जो फॉलोअप चालू आसता, म्हजें काम करपाची पद्दत आसता, ही पयलींच्यान कशी आसली तशीच चालू आसा अजुनूय. तशें म्हज्या हातीन फायल आसतली, म्हजे आसतली, चालू आसा. सो इट्स नॉट दॅट आय एम नॉट फॉलोइंग अप, पूण फॉलोअप करून ते करून घेवपाचें त्या पोजिशनाक हांव आज ना. म्हणजे लोकांक कळपाचें. सर एक गोष्ट आसा की फाटल्या दिसांनी जेन्ना सीएमानूय म्हळें ही गोष्ट, म्हाका खूब दीस जाले हांव केन्ना इंटरव्यू विचारतलो म्हणून, की फाटलीं 20 वर्सां काय जावंक नासलें PWD डिपार्टमेंटान हो स्टेटमेंट केलो. कारण तुमी आसले तेन्ना एक गोष्ट याद आसा की खुबश्यो गोष्टी म्हणजे पॉट होल्सा बद्दल तुमी रस्ते पॅच करपाचें फास्ट काम करपाकूय तुमी घेतिल्लें आसा, किंवा बाकीच्यो गोश्टी तुमी केल्ल्यो आसा. खरेंच काम त्या टायमार जावंक नाशिल्लें. म्हाका तेणें 20 वर्सां म्हणलें, हांव 20 वर्सां नाशिल्लो, हांव 1.5 वर्स आशिल्लो. आनी 1.5 वर्सां पयलीं हांवें ॲप केलो कंप्लेन. म्हणजे इट इज नॉट इजी खंयचें एडमिनिस्ट्रेशन करपाक, इट टेक्स टायम. सो आय हॅड स्टार्टेड द प्रोसेस. हांवें ॲप केलो, पोर्टल्सार फोटो काड धाड. आमी हाडली मिशिनां फास्ट पॅच करपाक, पूण ताका मे बी थोडी तेंचे क्वॉलिटी मेंटेन जावना म्हूण घातलेले थोडे वयतले. पूण वी हॅव टू इम्प्रोवायज. हें न्ही की हे देशानूच आमच्या गोंयांत करता, आख्या जगान असली मशिनां आहा, थंय जर चलता पण आमच्या कंडिशनां पावसान चलना जाल्यार ताका इम्प्रोवायज करपाक जाय. म्हाका इम्प्रोवायज करपाक टायम मेळना. हांवें ॲप केलो, उदकाची कंप्लेन आसा ॲपार घालपाक. अशें करून खुबश्यो गोश्टी हांवें बदल हाडपाचो प्रयत्न केलो, पूण अनफॉर्च्युनेटली म्हाका फूल 5 वर्सां मेळूना. 1.5 वर्सां भितर कांय जायना. आनी PWD मिनिस्टर काम करता, काम करना, 20 वर्सां करूं ना, तेजेर हांवें कमेंट करप सारकें न्ही. हांवें इंटेंशन, हांव एक्सेसिबल आशिल्लो. म्हाका कोणें जर उदकाचो फोन केलो वा पोर्टलाचो फोन केलो वा कितें केलें एज PWD मिनिस्टर, जाल्यार आय हॅव एटेंडेड. टॅक्नॉलॉजी हाडपाक प्रयत्न करतालो, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हाडपाचो प्रयत्न करतालो. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जेन्ना हांव आसा, आज तुका एक सांगता, हांवें ऑनलायन सिस्टम चालू केलो पेमेंट करपाक. आमचे पयशे कमी, पूण देशा भितर आज जर खंय ऑनलायन सिस्टम पेमेंट करता जाल्यार गोंयान आमचे ऑलमोस्ट 95% लोक ऑनलायन पेमेंट करता. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कोणें चालू केलें?
PWD येतरी तेंय आमी चालू केलें. लोकांक आतां सुविधा जाल्या, लोकांक बिलां जनरेट जाता तेंच्या मेलार वयता. लोक गोंयांत ना देखून ते आतां पेमेंट खंयच्यानय वडलां भितर करूंक शकता. सो हे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हे सगळें आतां गोंया भितर हाडपाक जाय अशें म्हजो संकल्पना आशिल्ली. पूण एक गोष्ट सर की तेजे 20 वर्सांनी कोणें काम करूं ना तेजेर हांव कांय उलोवंक शकना. म्हाका 1.5 वर्स जाल्ले. त्या 1.5 वर्सां भितर एज पर्सनली तुवें विचारलें हांव खूब सांगूंक शकता. केला सर आमकांय खबर आसा म्हणून हांवें तुमकां विचारलें की जाल्ली कामां कशी नोटीस जायना. ना कितें आसता आमी पब्लिसिटी दिना. म्हाका इवन म्हज्या मतदारसंघान न्ही आमी कितले कलवट चालू केला. हांवें केन्ना फावंडेशन सोडून घालूं ना, इनोव्हेशन करूं ना. हांगा बारीक बारीक गटर बांदता ते करता. पर्सना आमकां हें आमचें काम न्ही, हें आमकां पर्सना. गटर सुद्दां मारीत जाल्यार ओपनिंग कशें करप सर तें म्हाका एक एकदां खटकता. सो तितून भितर उलोवप ना, आमी काम करप, फुडें वचप. आमी जनतेचे लोक. एक्झॅक्टली. हांव थिएटर आर्टिस्ट न्ही, हांव सादो इंजिनियर आनी आमकां एक्टींग करपाक कळना. आमी ह्युमनिटरी विशीं आमी सांगूंक शकता आनी त्या ह्युमनिटरी विशीं लोकांक जर हांव कन्विन्स जालो की फुडल्या इलेक्शनान निलेश काब्राल जाय, लोक निवडून दितलो. नाका जर नाका, इट इज अप टू द लोक. सर आनी अशें केन्ना जाला की आतां जे तुमकां रेजिग्नेशन दिवपाक लायलें आनीक कोणाच्या कारणां खातीर कोणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी घेतली किंवा कोणाच्या कारणां खातीर हें जाला बीन अशें जावं येता? तेजेर हांव उलोवप आतां कांय अर्थ ना. हांवें तुका सांगलें न्ही, जेन्ना म्हाका सेंट्रल लिडरशिपान आपयलें आनी दोग जाणांनी जेन्ना सांगलें अशें अशें गोश्टी आसा, तितून भितर विचार आनी कितें करपाचो आहा. ते कोणा लागून जालें ते सगळ्यांक लोकांक खबर आसा. कित्याक लागून जालें तें सगळ्यांक खबर आसतलें. तेजेर हांव उलोवन कांय फायदो ना. कित्याक उलोवन कोणाचें इलेक्शन करप सारकें न्ही. सो म्हाज्या लायफा भितर जें आसा तें हांव फुडें वयतलो. हांव हॅप्पी आहा. म्हाका मिनिस्ट्रीशीप हो कसलीशीप म्हाका आमदार हांव लोकां कडेन मागता. मर पासून तुमचो आमदार जावपाक जाय हो इच्छा म्हजो आसा काम करपाक. म्हाजे खातीर न्ही. आतां थोडे रस्ते पिड्यार जाल्ले आहा कुचेड्यार, हांव ना म्हणना, पूण ते कित्याक मुद्दम जावना. म्हाजे पयलीं रस्ते सुटसुटीत आशिल्ले. आतां डेव्हलपमेंट तेच रस्त्याचे सगळ्यो गोश्टी करूंक पडटा. त्रास जाता लोकांक. सिवरेज आसा चालू, सिवरेज आसा, इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्रावंड केबलिंग चालू आसा, हे आसा ते. क्वॉलिटी ऑफ वर्काचेर उलयता तेन्ना दिसता की हे आनीक मातशें बरें जावपाक जाय आशिल्लें कशें. हांव नको कितें तूं म्हणजे क्वॉलिटी ऑफ वर्क म्हज्या मतदारसंघ आतां पळय आतां सुरेश प्लांटाचें उलयता आनी सिवरेजीचें उलयता. म्हाका टॅक्निकली कळटा म्हूण उलयता. आमी ओपन ट्रेंच करूं ना. ओपन ट्रेंच केल्यार रस्तो पिड्यार बसता. आमी HD करून केल्या. सो तेन्ना 900ची पायप घालता पळय ताका 1.2 होल मारूंक पडटा भितरल्यान. ओके. सो 900चे पायप घालतकीर मदीं गॅप उरता. सो ऑटोमॅटिकली तेजे सायडीचे माती देंवतलीच न्ही ती. कित्याक आमी थोडे कडेन 500 मिटर घालता, थोडे कडेन 3 मिटर घालता. सो हे गॅपा भितर देंवतले. सो इट इज बट एक्सपेक्टेड. पूण हे जाले उपरांत कुडचरकारांक बरे रस्ते मेळटले फॉर शुअर. 100%. म्हाजे हांव तुका सांगता 2012 जेन्ना निवडून येयलो हांवें आंबेडकर सर्कल डेव्हलपमेंट केला. तुवें पळया तो 4 लेन केलो. अरे म्हाका खंय खंय पावयल्यार चंद्रार बी पावयले लोकांनी कित्याक ते पोर्टल बी आशिल्ले म्हूण. पूण आज तो रस्तो हांवें करतरी थंय एक पोर्टल पडोना. आजुनूय तो रस्तो तेन्ना केल्लो पळय 2013 केल्लो. आज कितलीं वर्सां जालीं? 12 वर्सां जालीं. आसा तसो रस्तो आहा. पोतून हॉटपीस करूं ना सारकें. हे न्ही क्वॉलिटी करूं शकना अशें कांय ना. सगळें करूं शकता. पूण लोकांक हांव सदां सांगता म्हज्या भाशणांत की म्हज्या घरा कडेन कार्य आसा, लग्न आसा, घरा कडेन पेंट मारपाक जाय आनी पेंट मारता तेन्ना सगळें फर्निचर काडटा, सगळें काडटा, देंवयता, इतले त्रास जाता. नाकाच म्हणटा पेंट. पूण मारता न्ही आमी पेंट. वास आनी 5-6 दीस सोंसता, सगळे त्रास सोंसता आनी मागीर बरें दिसता जीव. तशें कॉन्स्टिट्युन्सी सगळे इंटिग्रेट इतले आसता की वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट एक करून सगळे सिस्टमॅटिकली म्हाज्या तकलेन आसा की हें करपाक जाय. रस्तो फाल्यां हॉटपीस केल्यार पोतून फोडलो तेच लोक बोर मारतले. सो म्हाका म्हजें खबर आसा. हांव लोकांक सांगता आय एम सॉरी की म्हाज्या मतदारसंघात रस्ते पिड्यार जाल्ले आसा. इट इज नॉट बिकॉज हांव मेंटेन करना, बिकॉज ऑफ सम इन्फ्रास्ट्रक्चर. विदीन नेक्स्ट बिफोर डिसेंबर म्हाका चडशे रस्ते सगळे पोतून जातले बरें. पूण तुमच्या लिडरशिपी सकयल कुडचडे वन ऑफ द बेस्ट सिटी पळोवपाक मेळटली फॉर शुअर. म्हाका विचार तशें आसा. तुमी पळय गार्बेज प्लांट घालपाचो विचार आय वेंट अगेन्स्ट वील ऑफ सम पीपल. पूण म्हाका हांव जेन्ना आमदार जालो पळय हांवें 6-7 कडेन म्युनिसिपालिटीन गार्बेज प्लांट घातलेले. आमच्या केप्यां घातलेलो. हांव नांवां घेयना, बरें जायना. प्लांट चलनासले. गार्बेज ती पर्पज जी गार्बेज घातलेलो प्लांट तो चलनासलो. सगळे पोतून ढीग भायर आसताली. हांव कसोच तो प्लांट घालपाक म्हज्या तयारीन नासलें. फोर्स करताले हायकोर्ट घाला म्हूण आनी प्रेशर हांव म्हणना टॅक्नोलॉजी जर आसा जाल्यार घालतलो. आनी भाईक सांगलें हांवें तेन्नाच. आनी भाईन म्हाका मागीर एक घातलो, मागीर मायकल येयलो आनी कोण येयले आनी आमी घेतले आनी टॅक्नोलॉजी आज गोंयांत हाडली. पयलो प्लांट म्हजे येवपाक जालो तो सालेगांव घालूं. आतां म्हजो प्लांट पळय थंय ग्रीन फील्ड नाशिल्लें. म्हणजे देर वॉज नथींग. इट वॉज अ ब्रावन फील्ड. व्हडलो डीग आशिल्लो आनी तो जर आमी साफ करून आसलो आज ससडो तरी जावपाचो. सो हांवें त्या जाग्यार प्लांट घातलो
आनी आज तो प्लांट इतलो बरो चलता. वी हॅव नथींग टू लँडफील, कोणाचे कंप्लेनी ना. सो देर आर सम थिंग्स इन लायफ जे करपाक जाय. लोकांक सगल्यांक पळय, सगल्यांक जे आतां सुरेश प्लांटाचे हांव लोकांक हातूंय सांगता, सुरेश प्लांटाची टिका करता खंय एनवायरमेंट क्लियरन्स घेवना. अरे एनवायरमेंट क्लियरन्साची ही गरज ना. इट इज डोमेस्टीक वेस्ट. लायन जर इंडस्ट्रियल सिटीच्यान येता म्हणजे इंडस्ट्रियल वेस्ट तितून घालना आमी. घातलो दाखयचो. पयलींच कशें कळटा सिटा फुडें मीठ घालता एक्झॅक्टली ऑपरेशन करता कितें. सो आय एम नॉट इंट्रस्टेड. म्हाका खबर आहा, म्हाका कळटा. हांव लोकांक सांगता बाबा निलेश काब्रालाक हे जे ऑपोजिशन तुमकां सांगता न्ही फुडल्या फावटी आमदार करा, नाल्यार फुडल्या फावटी दुसऱ्या कोणा आमदार केला ना प्लांटार जर कितें पळयलें म्हाका खबर नासलें म्हणटले ते काब्राला विचार म्हणटाले. तेन्ना काब्राला आमदार ना कितें फायदो. सो निलेश काब्राकूच आमदार करा. हांव तुका 2 ग्लास उदक दय पळय, फुडल्यान ग्लास आसा पळय तेचे 2 ग्लास उदक दवरता. एक उदक ट्रिटीड उदक म्हणजे बिस्लरी वा कसलें उदक घालता आनी दुसरें प्लांटाचें घालता आनी तें म्हाका दाखयचें खंयचें उदक खंयचें तें. हांव चॅलेंज करता म्हणलें. सो म्हाजें प्लांटाचें काम चालू आहा, म्हजी आयडिया चालू आसा. खंयचेंच काम ताटकन जायना, हें जादू जायना, हांगा खूब मेहनत लागता. सो हांव लोकांक सांगता म्हजे आतां 1.5-2 वर्सां उरल्या ह्या टायमाचे, फुडलीं 5 वर्सां जाय. कित्याक फाल्यां जर कोण निवडून येयलो प्लांट जर चलना तो म्हजें घालतलो. सो म्हाका परतून निवडून दिया, म्हाजेय विचारा. गार्बेज प्लांटाक कशें तुमी विचारता कितें आसलें म्हाका सांगता तशेंच प्लांट जें कुडचड्यार डेवलपमेंट जें जाता ताका संकल्पना आसा, ताका ते भशेन इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करून तें फुडें व्हरपाचें काम हांवें केल्लें आसा. तेजे खातीर फाटी मेहनत खूब आसा आनी तेजे खातीर हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या मतदारसंघान की दुसऱ्यांक हाडपाची गरज ना. म्हाकाच हाडा. फाल्यां म्हाका विचारा, तुमकां हक्क आसा कितें चुकलें बुकलें जाल्यार विचारपाक. हांव एक्सेसेबल आसा. नाल्यार फाल्यां जर तो आपणा कडेन जी संकल्पना ती आशिल्ली ती फुडें व्हरूंक शकना तेणें केल्लें मग ताका विचार. हांव तेन्ना कोण आसचो ना तुमी जर करना जाल्यार. सो 5 वर्सां फुडलीं म्हाका दी. कित्याक 5 वर्सां 6 वर्सां प्लांट खंय तो बरो चलता. जे सुरू केल्ले आहा फाटले 10 वर्सांच्या पयलींच्यान ते कंप्लीट करपाक आमकां इतलो टायम जायच. सर लास्ट 2 क्वेश्चन्स तुमकां विचारपाक सोदता. तुमी ऑल गोवा चॅसचे प्रेजिडेंट सुद्दां आशिल्ले. तुमी इंटरनॅशनल टुर्नामेंट सुद्दां आमच्या गोंयांत केल्लो आसा. हांव ताजेर वचना, म्हाका एक जस्ट वेगळो. तुमी चॅस खेळटा? चॅस खेळटालो, भुरगेपणां खेळटालो ऑफकोर्स. आतां केन्ना आतां टायम मेळना म्हाका. म्हज्या घरा कडेन भुरगीं खेळटा, आमी खेळटा, केन्ना टायम मेळटा तेसो. आनी पूण इट इज अ व्हेरी इंट्रस्टींग गेम. नॉट प्रोफेशनल लेवल, एट होमली लेवल. पॉलिटिक्सांतले चॅस सी पॉलिटिक्सान चॅस जावपा जायना. हांव तुका सांगता पर्सनली तुका सांगता पळय, एवरी पॉलिटिशियन वन इलेक्टेड एज MLA शूड लूक इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट एंड इट्स पीपल. तुका हेका तेका हें करपाक जाय. युअर सेल्फ इंट्रस्ट शूड नॉट कम इन टू पॉलिटिक्स. केन्ना तरी कावंटर करचेच पडटा सर. सी कारण चॅस तरी ते बुद्धीबळ म्हणटा आमी. सो ती थंय खंय ना खंय तरी यूज जाता आसतली. कोण तरी कावंटर करपाचो प्रयत्न करता, तुमकां त्या तरेन रावचें पडटा, उलोवचें पडटा. 100%. तूं कितें सांगता पळय म्हजो स्टेटमेंट, बिकॉज आय एम पर्टिक्युलर पार्टी. म्हज्या वांगडा हांव जर इंडिपेंडंट आशिल्लो, म्हजी स्वताची पार्टी जर आमदार जालो, हांव खूब उलोवपाचो. म्हाका कोण पण कितें आसता, पार्टी जेन्ना भितर आसा तितून शिस्ती भितर म्हाका रावपाक पडटा. जे पर्यंत हांव पार्टी भितर आसा हांव त्या शिस्तीन रावतलो. हांवें केन्ना तुमी म्हाजे कडेन कोण एंटी पार्टी एक्टिविटी तुवें म्हाका पळोवन आसा कोणें सांगचें वा हांव कोणाचे एगेन्स्ट उलोवना. हांव फक्त सांगता की डेव्हलपमेंटाच्या विशयाचेर म्हाका जें सांगलां तेंच हांव परतून रिपीट करता. हें म्हजी चूक न्ही. जशें तुवें आतांच तुज्या इंटरव्यूर सांगलें, भिवपाची गरज ना, रडपाची गरज ना. हो हांव रिपीट करतलोच. कित्याक लोकां उजीर सांगलां की आमचें डेव्हलपमेंट फुडें वयतलें. सो तें म्हजें चूक न्ही. तें हांव याद करून दिता. पूण हांव एंटी पार्टी म्हाका पळय तत्वां जीं आसा न्ही, आयडियोलॉजी जी आसा, मे बी आय एम कमींग फ्रॉम द मायनॉरिटी कमिटी. पूण जी तत्वां भारतीय जनता पार्टीची जी पार्टी भितर आसा न्ही हांव म्हाका पडटा. सी RSS मे बी RSS आसचो ना, पूण RSSचो फंडा कितें, नेशन फर्स्ट, मागीर तुजें पीपल एंड देन युअर सेल्फ. ही तत्वां आमी फुडें गेल्लें आसा. जशें तुका सांगलां न्ही, म्हज्या बापायचें तत्व जें आशिल्लें, हांवें म्हजे कडेन मिनिस्टर जाता केन्ना घोडो घेवं ना, गाडी घेवं ना, कसलेंच कांय घेवं ना. हें कित्याक घेवं ना हांवें? म्हज्या वांगडा 10 बॉडीगार्ड ना. हांव एकटो भोंवता मरे. हांव एकटो भोंवता. कित्याक भोंवता एकटो? कित्याक हांवें जर कितें चुकलें म्हाका दिसलें, लोकांचो प्रतिनिधी लोकां वांगडा भोंवपा जाय मरे. हांव भोंवता. मिनिस्टर आसतना तूं पळय तुका लक्ष आसा CRZ 2011चो हांव एनवायरमेंट मिनिस्टर आख्या गोंयांत गेलो, म्हजे मोर्चा काडले. म्हणजे हांव लोकां मदीं कितें गेलो, तितून पॉलिटिकल एलिमेंट येयले, ते पॉलिटिसायज केले. पूण हांव गेल्लो खऱ्यांनीच लोकांचे प्रश्न आणवून जावपाक, ते इम्प्रुवायज करपाक. मागीर खंय ते लोक आतां सदां मेवता तांकां ओगी रावता. अरे पण तूं केन्ना हाडलो मोर्चा म्हजे हाडलो, कितें करपाक तें करूंक पडटा खंय पॉलिटिक्सान. अशें जावपा जायना. गोंयचें बरें करपा खातीर गोंयच्यो गोश्टी वचपा जाय. सो चॅस म्हणटा पळय तूं म्हणटालो पळय प्रश्न विचारलो, चॅस जर खेळता न्ही इट शूड बी इन इंट्रस्ट ऑफ स्टेट एंड इट्स पीपल. हें म्हाज्या तत्वान भितर आसा. चॅसा शिवाय खंयची गेम, क्रिकेट बीन केन्ना खेळपाची उमेद आयली? ना खेळता हांव. क्रिकेट हांव खेळटालो भुरगेपणां, फुटबॉल खेळटालो, हांव सगळें खेळटालो. पूण नॉट ए प्रोफेशनल, इट्स टायमपास.
गड्ड्यांनी खेळता माझ्या फेवरेट गड्ड्यांनी आमी बरे मोठे गड्डे गुड्यांनी ते सगळे खेळटा. पण तुमकां काय दिसता क्रिकेट खेळार चड पॉलिटिक्स बरें करूंक गावता अशें? शी तें कितें आसा पळय निवडून येवप आनी क्रिकेट करप तितून दुसरे भितर आसता. चॅसा भितर हांव इलेक्टेड जालो, म्हाका इलेक्शन जाली दोन तरी अनओपोज जेन्ना इलेक्शन जाल्लें मे बी अनओपोज. आतां पयरूच चॅस प्रेसिडेंट म्हाका केपेंचो केलो थंय म्हाका जेन्ना चॅस प्रेसिडेंट हांव जालो गोंयचो 3 वर्सां आशिल्लो तेन्ना म्हाका अनओपोज येयलो. जेन्ना विचार ते भितर कोणाचे येयले की ना आतां इलेक्शन करूया, हांवें म्हणलें पळय चॅस इज नॉट टू डॉमिनेट, तुमी करा हांव ना. हांव म्हाजे चॅस फुडें वचपाक जाय. हय हांवें फॉर्म भरूंकूच ना. सो तशेंच क्रिकेटीन कितें हांव निवडून येयलो तरी तुका अपोज्ड अनओपोज्ड आनी ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो तूं इलेक्ट जावन येवपाक जाय तेन्ना तुका कळ कळटा खंयचेच तूं कळ करता इलेक्ट जावन येतरी आनी तेन्ना तुका कळ करता पळय लोकांचें कितें आसा तें. तशें लागून क्रिकेट फुटबॉल क्रिकेट हें सगळें चालू उरतलें. सर लास्ट 2 क्वेश्चन्स. तुमी उदरच्यान उलयले की हां आपल्याक जर BJPची तिकेट मेळ्ळी सुद्दां जाल्यार आपूण बऱ्या तरेन निवडून येतलो आनी मनीस म्हणून निवडून येतलो हें एक आसा. इन केस आतां खुबशे आतां हांगासर खुबशे गोश्टी चल्ल्या वेगवेगळ्यो पार्टी येता अशें दिसता की टार्गेटूय करपाक लागले काय कितें म्हणून पर्सनली तुमकांय बीन. इन दॅट केस समजा फाल्यां हायपोथेटिकली सुद्दां जर विचारलें की समजा टिकेट डिनाय जाली किंवा टिकेटी बद्दल विचार जालो जाल्यार तुमी इंडिविज्युअल तुमच्या हेजेर टिकेट वयतले? सी इट इज टू अर्ली टू टेल यू नाव. आय डोंट नो वाय BJP वील डिनाय मी द टिकेट. म्हाका तेणी सांगचें जशें मंत्री म्हाका सांगलो की अशें प्रॉमीस केल्ले म्हूण आमकां तुका रिक्वेस्ट करूंक पडटा. हांव रिक्वेस्ट करून रिजायन जालो. तेजे पयलीं मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना आशिल्लो ताका पणजे रावपाचें आशिल्लें तेन्ना बाबूश आमच्या वांगडा नाशिल्लो आनी मनोहरभाई 3-4 वर्सां पॉलिटिक्सान फिगर थंय नाशिल्लो म्हूण मातशें फाटीं हांवें म्हणलें हांव म्हाज्या कुचेड्यार तुका बिंदासपणे तो निवडून येतलो, हांव म्हणलें काम करतलो आनी फुडें म्हणलें तूं हांगा येवपाची गरज ना, फक्त तुज्या अंडर म्हाका दवर आनी म्हजी मतदारसंघांत काम कर. आतां 2000 जेन्ना 27 येता भारतीय जनता पार्टीन म्हाका सांगूंक पडटलें तुका तिकेट कित्याक दिना ती. म्हजें कांय एगेन्स्ट म्हजे खंयचे कार्यकर्ते म्हजे दुखलेले ना, कोण म्हाका टिकेट दिनाका म्हटलां. सो तेन्ना पळय जेन्ना डिसिजन घेवपाक जाय तेन्ना कार्यकर्ते सांगतले म्हाका कितें करपाक जाय तेन्ना. पूण हांव जें आसा पळय पॉलिटिक्सान लोकां हांव इतलें सगळें जे पर्यंत म्हाका लोक घरा धाडना पळय तेन्ना पासून हांव पॉलिटिक्सान आसतलो. जे दीस म्हाका लोक घरा धाडटा पळय तेन्ना एक्टीव म्हणजे इलेक्ट्रिशन पॉलिटिक्सान हांव केन्ना रावचो ना परतून, पूण पॉलिटिकल लायफान आसतलो पूण नॉट एज इलेक्ट्रिकल पॉलिटिक्स. आय एम ओन्ली इलेक्ट्रिकल पॉलिटिक्स वील स्टॉप द डे पीपल सेंड मी होम. दिस इज माय इंटेंशन. सो यू कॅन टेक फॉर मी वॉट इट इज. म्हाका दिसता ही सगळ्यान खूब प्रखट अशी मुलाखत आसतली तुमची, कारण तुमी ज्या तरेन इतले ओपन जावन उलयले आनी हो गरजूय आसतली वेळाची, लोकांकूय कांय गोश्टी कळपाक जाय. दुसरी गोश्ट सर हेतूर तुमी जे म्हळें की लोक घरा धाडपाचे, म्हाका दिसता हो प्रश्न येवपाक जाय कारण तुमी लोकां बरोबर आसा आनी लोकांक खबर आसा. सो ज्या कॉन्फिडन्सान तुमी सांगले त्या कॉन्फिडन्सान लोकांकूय खबर आसा की ते तुमच्या बरोबर आसा, फाल्यां जर कितें जालें तुमच्या बरोबर रावतले हें म्हाका दिसता तुमकांय खबर आसा लोकांकूय खबर आसा. तेन्ना मोठो प्रश्न येना. एक गोश्ट सराची तुमकां सांगता, सरान म्हळें की फोन नंबर तांचो आसा हे तितलेच खरें. समजा फोन मिस जालो जाल्यार घरा पावले उपरांत सर कॉल करता आनी खबर घेता की कित्या खातीर कॉल केल्लो ते हे तितलेच खरें. अशें एक लिडर आमच्या मदीं आसा. म्हाका दिसता आनी खंयचोच गोंयचो लिडर असो ना. हे आमी एज अ जर्नलिस्ट म्हणून हांव सांगूं शकता, आमी इतले हेका पळयल्या परत कॉल सर कोण करिना. तुमी रातचो घरा पावले का कॉल करता. म्हाका कित्याक कॉल येयलो मिस कॉल म्हाका खबर आसा मनशान तेजे खातीर केला पूण तरी आसतना ताका कॉल करून विचारता. सो त्यो गोश्टी पळय कितें हांवें तुका सांगलें आय एम अ सोशल वर्कर आनी सोशल काम करता तेन्ना म्हाका दिसता पॉलिटिक्स इज अ पोजिशन वेर यू कॅन हेल्प पीपल आनी आय एम रेडी टू हेल्प पीपल आनी आय वील वर्क फॉर द पीपल. जे ती तुका सांगला न्ही म्हजो स्टेटमेंट व्हेरी क्लोज आहा. हांव जेन्ना मिनिस्टर आसलो तेन्ना म्हजो पर्सनल नंबर हांव लोक म्हाका फोन पयलीं करताले तेन्ना विचारताले आमदार मिनिस्टर खंय आहा आनी हांव उलयता निलेश कर हां ना PA न्ही तूं तेजो. ह्यो गोश्टी जेन्ना लोकांक जेन्ना हय म्हटलं खूब जाणांनी म्हटलं म्हणजे तांकां एक्सपेक्टेशन जो फोन नंबर दिला तो म्हजे कडेन आसता असो ना. ते तुवें सांगलें पळय घेवपा म्हणा घेयना मागीर करता. असल्यो गोश्टी कितें आसता पळय लास्टाक गोंय आमचें बारीक येताशें गोंय मरे. आमचे गोंया भितर जे आमचे पॉप्युलेशन आसा तो एक डिस्ट्रिक्ट आसता महाराष्ट्रा भितर. बरोबर. सो आमी जर आमचे 14 लोकांक 15 लोकांक आमी एटेंड करूंक शकना जाल्यार वाय शूड आय बी इन दीस फील्ड. 14 लोक म्हजे मतदारसंघ 28 म्हणना हांव 14 लाखाचे 15 लाखाचे लोकांच्या उलयता जेन्ना आय कॅनॉट एटेंड टू देम देन वाय शूड आय बी इन दीस फील्ड. दीस इज द क्वेस्ट थिंग. हां
थोड्यो गोश्ट्यो ज्यो आसा इंट्रस्ट आसता हांवें पळयलां म्हज्या इतल्या वर्सां पॉलिटिकल लायफान की हें डेवलप हांव खूबदां लोकांक विचारलें इंटेलॅक्च्युअल लोकां कडेन विचारलें बारीक लोकांक कितें जाय कितें करता कोण तशें सांगता बेश्टें सांगता हें करपा येता गटर करपा येता रस्तो करपा पूण ओवरऑल केन्ना कोण सांगना पूण दीस डेवलपमेंट वी हॅव टू एनफसायज बाय आवर सेल्फ वॉट इज रिक्वायर्ड फॉर द पीपल सो तेजे खातीर हांव आसा आनी तेजे खातीर हांव उरतलो आनी लोकां खातीर हांव आसतलो जशें हांवें सांगलां 14-15 लोक जे आसा आमचे गोंयचे तेंचे खातीर आसतलो फुडें लायफ टायम आसतलो हे सरान एक बरें उतर दिल्लें आसा आनी हांगासरूच आमी इंटरव्यू थांबयता अशे एक व्यक्ती जांचे एक लायफा कडेन पळोवपाचे दृश्टीकोन तांचे बालपण खंय गेले कशें गेले हे सगळें तुमी आयकले एंड रोल मॉडल आपल्या फादरा बरोबर रावन तांच्यांनी ज्यो गोश्टी शिकल्यो आयज पॉलिटिक्सानूय वापरता आनी लोकां बरोबर रावपाचो ध्यास तांचो आसा अशें कुडचडचे MLA तांचो वाडदिसा निमतान आमी मेळपाचो आयज तांकां प्रयत्न केलो सर परत एक फावट गोंयच्या वतीन तुमकां वाडदिसाची उन्नत परबी सर थँक्यू देव बरें करूं.